हाऊसिंग बोर्ड कुटी फोंड्या सिवरेजीच्या चेंबरान पडून नजरुल हुसैन शेख या कामगाराक मरण आयले। नजरुल हो मूळचो मुंबयचो, पूण सद्याक तो फोंडेच्या हेडगेवार स्कुला कडेन रावतालो। नमस्कार, सध्या मी असा कुर्टी फोंडे हांगा जे काल सांजवेळार एक लेबर ह्या सिवरेज चेंबरा कडेन काम करपी एक लेबर बुडोवन मरपाची घडणूक घडली। तेजें नांव नजरुल हुसैन शेख आसा। तो वय वर्सां 50। तो मूळ रावपी मुंबयचो आनी सध्या हेडगेवार स्कूल फोंडा हांगा रावतालो। हांगा सध्या आमी पळयता हांगा कन्स्ट्रक्शन काम चालू आसा, सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटाचें काम चालू आसा। पूण ते भायर जर पत्र घातलेलें आसा, पूण लेबरांचे कोण हांगा लेबर काम करता तेंच्या खातीर हांगा सेफ्टी मेजर्स अशें कांयच हांगा अप्लाय केल्लें ना। सो ही कॉन्ट्रॅक्टराची गलथानपणां काय तो मजूर आपल्याच चुकीन पडलो हें अजून कळोंक ना। पुलिसांच्या हवाला प्रमाण उपनिरीक्षक रश्मी भाईटकर जी या घडणुकीचो तपास करता तिने आतां आमकां सांगला की तो बुडोवन ताका मरण आयला म्हणून। ताका पेंवपाक कळनाशिल्लें अशें तेंचें म्हणणें आसा। सो तो नक्की केन्ना पडलो तें खबर ना। काल सांजवेळार तेजी कूड तोडून मागीर पोस्टमॉर्टमाक धाडली। पोस्टमॉर्टम जाल्लो आसा, तितूनय बुडोवन मेला असोच रिपोर्ट दिला अशें रश्मी भाईटकर हांणी सांगलें। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव शेखर नायक।